Mucha abinanu. Muchantum chembalidan. Sol paridar deva papa. Manta toslen samun maka. Ke tu chata chembalidan. Apya manata imoimi. Amshanya ke hoi sore chadava. Sore sol manungyo. Pratunya. Sorbes para tuza ashirvad galun tuka betulele indeni po bitko bagontri tasyanacha tuja mogal itle rastalenti ya mogal to bolan tane aple kuliche sogle vol volanche zoitvele des mogal amchi kalza petoy monmatta krishna amcha somya vorge Sorbes por tumche sobiasu. Tumche sobiasu. Amchi kalza ubaruya. Ami di sorbes porata ubata. Sorbes por amche levak dilvasunya. Oyoshi ami kolom pavo. Sorbes pora povit papa. Sol purvedar ani sasnacha deva. Sol kali ani sol thai. Jesu Krishna amcha somya vurvi. Ami tuka dilvasum pavo. O kaido nitiso ani amcha faideto. Ritrasiela tuja roksa shrin, jezucha paulani tulun, ani aplea robot varun, tuje vichit pojit dakoili. E porin tuka gavai dulcha, amka tum gold kultai. Ani vashe, tache oskotain, krishna amcha somya varbi, tuja bol supurnain polzoltai. Dekun surgincha devduta sangati, ami prithmeche niratuni, svatasa yengir kaitao. Coșel coșvorom susum vechiari. Tane unul de plom, tu cădin vasun tu mollo, tu apli aș sângele al mutle. O tu mi somea skiat ani khayat. Ii moșicul, tum ce pasod somor cunci. Experiența vor să toți tăricați zietului. Tu ca nu avea din vaslo. Ti aplea și să închile în mâinile. Tu mi s-o mesc ea. Ani aplea pe ea. Imi așa rog tăci caz. Nu avea ni s-a snit corăla ce robot. Pat ca ce boxole mergea. Tu mi ce păsot, ani s-o mesc mulșa păsot nevărătele. E mulșa ușa sa curat. Amen.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवनपणाचो आम्ही भक्तीपण उगदास करता हांव आणि हो जिवीताचो उलो आणि सोलवणेची काळस तुका समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आजून बसता आनी जेजूची कूड येलो भाव शेवतले आमा समेसा पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम नम्रतायेन मागता हांव सर्वेश्वरा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भागीवत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीतिमोगांत वाढवय पुनर्जीवनपणाचो परवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन झुजे वास भाग्यवन खातारी भाग्यवन फ्रांसीस शावेल भाग्यवन दुर्दुता आनी सूर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकांय वाटली तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर स्वर्गीच्या बापाक उलो मारून जेजून आमकां मागले शिकयला बापरतान हे मागले म्हणया आमचे दया करून या जिवेता सवस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वांगडा जेजू ख्रिस्ताचें आमी परमेश्वरान वतलेकता तूं आमकां तुज्या उदार कापतीन सोल पातकांतली सुटय सुराकांतली निवार शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पदकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका हे पोटान सांबाळ जो जियेताय राजवड चलयताय सासनाच्या सासना सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू ख्रिस्ताची शांती एकामेकांक दिवया देवाचे शिले संसाराचे पाप खातिले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप खातिले आमची काकूत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप खातिले आमकां शांती दी ख्रिस्ता तुजी फुडें रोगत आमी शिवन घेता ती आमकां झटी आनी कासणां जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या वतल्यान तशेंच कुडीक भलायके नको हो जिवन चालून जेजू आमच्या काळजांत येवन खावन घेता ताचे जेवणां आमकां पयल्याय तितली सुभागी भोसात आनी शिस्त सांबाळात सगळ्यांक जेजू घेवंक मेळटले बसलोली आसा तांकां दोनूय सायडीन कमियाव घेवंक मेळटलो एकेच सायडीन सगळींच येवं नाका वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर फेथ्स
at this Mass, we would like to remind that only those who have received baptism in the Catholic Church may receive Holy Communion. The others are requested to remain seated prayerful in prayerful solidarity. Catholic dharman jani bautismacho samskar ghetla fokat tani komiyav o Krish prasad ghyum pune suru yetar.